मायमोगाचो येवकार हांव मनीषा जाधव. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. नॅशनल गेमींच्या खर्चावयल्यान गोविंद गावडेचेर फार केल्ल्या कामाचेर परत कित्याक दाखयलो कोटींचो खर्च? विरोधकांचो प्रश्न. सभे मुखार दवरला पुराय खर्च, गोविंदाचे समर्थन. दिवचलचे सेतू संगम जंक्शन जाला धोक्याचे जंक्शन. मंगळारा परत जालो अपघात. दिका दाखोवपी तकटे जावपाक जाय ठळक, मागतात थळावे. या सप्तकात सुके हवामान, कांय सुवातांनी करचो पडटलो दवांचो सामनो. फुडले 5 दीस तापमानात ना बदल. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. निकत्याच गोंयांत जावन गेल्ल्या नॅशनल गेमींचो खर्च, पूर्व तयारी, टॅक्सी वेवस्था, जायरातबाजी आनी साधन सुविधांक घेवन एल्टन डिकोस्टा, क्रूज सिल्वा, युरी आलेमा, विरेश बोरकार आनी विजय सरदेसायान फार पेटयलो. खेळा मंत्री गोविंद गावडे आणि मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान जापो दिल्यो. सो स्पीकर सर, आन्सर कित मागला आनी कित दिलो स्पीकर सर? हेजे आन्सर जेन्ना मागला स्पीकर सर, वी हॅव आस्क्ड स्पेसिफीक आन्सर आनी म्हाका क्वेश्चनाचे आन्सर मेळटा that dated with regards to the strategic knowledge partner speaker sir of experienced and qualified expert professionals in the field of sports to help and enhance the sports. So हेजेर कितली पयशे मोडले आनी केन्ना हे एक्नॉलेज केल्ले? सो हेजे आन्सर मेळटा ऑन द 10th of August states that a technical bid for appointment of strategic knowledge and technical partner was put and it was opened on the 26th of July and its evaluation is under process. The reply further states, फाटले पेजीचे ताजे रिप्लाय म्हणटा की the financial bid is yet to be opened. Games commence जाल्यो end of October. क्वेश्चन मागलोलें गेले एलेक्युआक 10 ऑगस्टाचेर. रिप्लाय आयलो की 10 ऑगस्ट पुरसान only the technical bid is open, financial bid open जाल ना. ताजे फाटल्यान समज एक 15 दीस फायनान्शियल बीड ओपन जाता, उठता 45 days स्पीकर सर. आता 45 डेजान स्पीकर सर इतली कोट्यांनी पैसे आमी हे स्ट्रॅटेजीक पार्टनराक मोडले. सो माय स्पेसिफीक क्वेश्चन, 45 डेजान हे स्ट्रॅटेजीक पार्टनरान आमकां कितें करून दाखयलें आनी हो स्ट्रॅटेजीक पार्टनर वेन वॉज ही अपॉइंटेड in order to get this 3.4 crores which was there, which was paid as also salary to staff 1 year before, and to whom this staff got this training into I club kit kala strategic partnerak कोट्यांनी पैसे दिल्ले. 45 days मेळ्ळे. 45 डेजान तेगे कंट्रिब्युशन कित आशिल्ले आमगे स्टेटीक आनी थिंगा स्टाफाक सॅलरी घातलेली आहा. इन दॅट क्वेश्चन स्टाफा सॅलरी हॅज बीन शोन till up to March 31st 2023. मुळचे तुम्ही स्टाफा सॅलरी फॉर नॅशनल गेम्स केन्ना पुसान हारी करपा लागलेले? and this amount of salary 3.4 crores. So from when did you start paying staff salary? स्ट्रॅटेजीक पार्टनराच्या संदर्भात तुवें जो प्रश्न म्हाका जो केल्लो आसा ताजे आमी काम कशें आशिल्लें, assisting a core area heads of SAG in planning and devising the key deliverables, effective communication coordination with all the stakeholders, assisting SAG in addressing gaps during the implementation, provide training to FA heads, staff, volunteers, etc., creation of a standard operating procedure, SOPs, survey and feedback analysis, socio-economic impact of the national games on Goa. The estimated cost of the tender was almost 2.74 lakhs 35,000, inclusive of all GST. There were 2 bidders submitted online, the Natekar Sports Fitness and the Education Hub set. आणि हे सगळे काही H1 बेसिसाचेर ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी सिलेक्ट करून हो एड्यू हब एज्युकेशन प्रायवेट लिमिटेड हेका हें दिल्लो आसा. आनी सर्वे आनी फीडबॅक जो एनालिसीस रिपोर्ट जो आसा तो आमचो टोटल कंप्लीट आहा. तुका जर हो सर्वे रिपोर्ट जर कितें जर जाय एंटायर नॅशनल गेम्सा संदर्भात तेजे अपॉइंट केला का म्हणून काही डेट सांगल्या? व्हेन डिड यू अपॉइंट? देयर इज नो रेकॉर्ड ऑफ व्हेन डिड यू अपॉइंट इन दिस आन्सर्स. सो व्हेन डिड यू अपॉइंट? I'll just give that. तुका ते डेट सोडून तुका आनी कितें जाय? Was it 45 days before or was it 30 days before or was it 10 days before? एक गोष्ट आमी सदां लक्षात दवरपाक जाय की वी हॅव टेकन अ गव्हर्नमेंट अप्रुव्हल अँड डेट ऑफ अपॉइंटमेंट इज 1st September 2023. फॉर युअर काइंड इन्फॉर्मेशन 221 स्टाफ जे आसा. आन्सर दिवन आन्सर करू दी मागीर
स्पीकर सर, नॅशनल गेम्सा खातीर बरेचशे पयलू पासून सुद्दां स्टाफ जो आसा पळय ऑलरेडी रिक्रूट जाल्लो आशिल्लो. ज्या वेळाचेर नॅशनल गेम्स जातल्यो म्हणल्यार त्या वेळाचेर सुद्दां आमचो स्टाफ ऑलरेडी आशिल्लो. आणि लास्ट मुमेंटाक आमी ऑलरेडी 47 स्टाफ घेतिल्लो आशिल्लो. एक्चुअली आमचो रिक्वायरमेंट आशिल्लो 221, बट आमी इतलो स्टाफ घेवना. आमी जितलो स्टाफ आमकां फ्रीज अप करपाक शकता तितलेच आमी भितर केल्लो आशिल्लो आणि 47 स्टाफ आमी घेतिल्लो आशिल्लो. तो जो फिगर तो ताका दिल्लो आसा तो म्हाका दिसता एंटायर जो आमचो नॅशनल गेम्स आसा म्हाका दिसता 5 वर्सां पयलू ज्या वेळाचेर नॅशनल गेम्स जातल्यो अशें म्हणून तांकां आमी रिक्रूट केल्ले आसा तोच तो फिगर जो आसा तो आमी तांकां दिल्लो आसा. इट इज फॉर द नॅशनल गेम्स. तुका आनी कितें जाय? नॅशनल गेम्स जातल्यो म्हणून 5 वर्स पयलीं देखून आमकां नॅशनल गेम्स स्पीकर सर हे कितें चल्लां स्पीकर सर सर व्हॉट आर वी टॉकिंग एंड व्हॉट आर वी हियरिंग? स्पीकर सर पयलीं म्हणटा 41 मागीर म्हणटा 221 मागीर म्हणटा ती चुकीची आसतली मार्च 2023. स्पीकर सर मिनिस्टराक खबर आहा कितें बरोवन धाडलें तें? 20 वर पयलीं रिप्लाय धाडटा मिनिस्टर, तो रिप्लाय सारको ना. ही इज नॉट प्रिपेर्ड टू आन्सर. Speaker sir, we demand an inquiry on this first question of mine. Speaker I need sir, a proper inquiry on Speaker the sir, staff salaries what is been given and on this expenses what has been incurred, Speaker sir. स्पीकर सर ताका स्पेसिफीक कितें जाय तें विचारूनी तो सगळ्यात तोय कन्फ्यूज जाता आणि मिनिस्टराकूय कन्फ्यूज करता. कितें जाय तें Specific विचारले, Speaker sir. He is unable to answer. तो So, पयलीं- Speaker sir, पयलीं- I think CM sir should not जे तीन- cooperate तीन and not question झाले. support. Because he is saying that 5 वर्स पयलीं तयारी केल्ली आणि स्टाफ दवरलो. फर्स्ट तेगे रिप्लाय आशिल्लो he was not aware ki March 31st or it is March 2024. First he said that. Then he said 5 वर्स पयलीं तयारी दवरली. So how many statements he has given on the floor of the house? Sir, It is a government event. सगळे येतले. But तू कायच्या काय पयशे मोठलो 23 क्रोजाची इन्क्वायरी जावपा जाय स्पीकर सर. Promotion of events of national games हाजे इन्क्वायरी जावपा जाय स्पीकर सर. I want you to take assurance because sir that inquiry जावपाक जाय. एक गोष्ट आमचे आदरणीय ऑपोजिशन लिडरान सांगिल्लें आसा की 573 कोटी आमी टोटल कॉस्ट इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर मोडिल्लो आहा. हो 573 कोटी हो फक्त ह्या नॅशनल गेम्सा खातीर मोडूना. हो 573 कोटी जो आसा पळय सिन्स 2014 As per Annexure G2, expenses towards advertisement hoardings were put up outside Goa for publicity. Apart from Delhi, only other cities where such hoardings were placed are all from Uttar Pradesh, Allahabad, Beverly, Gorakhpur, Kanpur and Lucknow. Speaker sir, what is so special about Uttar Pradesh that a national game publicity was restricted only to one state other than national capital? एकूच स्टेटी पब्लिसिटी केल्या दुसऱ्या स्टेटी पब्लिसिटी केलं ना फकत उत्तर प्रदेशी केल्या कित्याक आमी ऑलरेडी लिगसी प्लॅन आमी ऑलरेडी काम सुरू केल्लें आसात. खंय कशें दिवपाचें कितें दिवपाचें थोडें रेंटल दिवपाचें कितें तें ऑलरेडी तुमकां येतलें गव्हर्मेंटान ऑलरेडी गव्हर्मेंटाक तें मूव जाल्लें आसा. आनी हें सगळें कोण घेतलो डिसिजन? इवन द आमचे कोचीस घेतले, एसोसिएशन्स जे आसतले तांकां सुद्दां आमी टोटल त्या कमिटीचेर घेतले. आनी म्हाकाय खबर आहा जे तुजी बरी आहा तेजे पेक्षा 100 टायम्स म्हजी बरी आहा. कारण कित्याक सांग पर्सनली हांव मॉनिटर करता. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिग्स, डायलन रॉड्रिगीस, विन्सन रोझारियो आणि सानिका नागवेकर. दिवचलचे सेतू संगमाकडले जंक्शन धोक्याचे जावन रावला. मंगळारा सांजवेळार सेतू संगमा लागसर कार आणि स्कूटर हांचे मदीं अपघात जालो. ह्या अपघातात एकलो जखमी जालो. ताका हॉस्पिटलात व्हरून घातला. दोनूय वाहन चालकांच्या घुसपा गोंधळाक लागून हो अपघात जालो खंय. दिसान दीस हे जंक्शन लोकां खातीर घातक जायत आसा. पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट. सध्या दिवचले अपघातांचे प्रमाण वाढला. बारीक सारीक अपघात हांगा सदीत घडत आसता. एक 8-10 दिसां पयलीं ह्याच जाग्याचेर अपघात घडिल्लो. जे जंक्शन आसा सेतू संगमा लागीं थंयसर 2 पूल आसा. एक वन वे आसा ते दोनी पूल, एक वचपाक आनी एक येवपाक, एक साखळे सायडीन येवपाक आनी एक बिचोले वचपाक. पूण जे जंक्शन आसा ते फाटीं आमी न्यूज केल्ली की जे फलक आसा थंयसर लायल्ले ते सारके विजिबल ना. त्या खातीरूय हे अपघात घडटा हांगा ह्या जाग्याचेर. एक इंडस्ट्रीन भितर रोड वता थंयसर अचानक गाडयो वयर येयल्ल्या कारणान फुडले हायवेचेर रस्ते वयले लोक येता तेंच्या खातीरूय कन्फ्युजन जाता हांगासर. आनी जे सेतू संगमा कडेन थोडे जे महाराष्ट्रांतले दुसरे सायड स्टेटींतले लोक येता ते
वन वे जे येवपाची वाट आसा थंयच्यान वतात त्या खातीरूय खुबशे कन्फ्युजन हांगा जाता आनी अशे अपघात घडटा. आयज एक हांगा आत्तां मंगळाराक आयज राती एक अपघात घडलो कार मदीं आनी एक स्कुटरी मदीं. तितून जो स्कुटर चालक आसलो तो जखमी जाल्लो आसा. ताका लोकल हॉस्पिटलान व्हरून ताचेर उपचार सद्या चालू आसा अशें आमकां समजलां. पूण हे जे जंक्शन आहा तें खूब धोक्याचें जाल्लां. हांगासर एक 15-20 दिसांनी अशें म्हयन्यान 1-2 तरी एक्सिडंट हांगा जायत आसता. त्या खातीर सरकारान हांगा लक्ष दिवपाक जाय बऱ्यापैकी. आतां थळावे लोक सांगताले की जे फलक बी आसा ते सारके चेंज करून ते विजिबल जाय सारके करपाक जाय. तातूंत जे एक्सिडंट हांगा जाता ते कमी जातले. पूण अजून पर्यंत इतके सेतू संगम एक बऱ्यापैकी प्रोजेक्ट हांगा आसा त्याचेर ते फलक आसा ते सारके लावपाक जाय रस्त्यार. तेन्नाच जे अपघात जाता ते सारके जातले. कित्याक तेन्नाच लोकांक कळटलें की खंयचो रस्तो खंय वता आनी कितें खंयचो यूज करपाक जाय. दोन पूल आसल्या कारणान सारकी येरादारी जावपाक शकता. पूण सारके फलक लावपाक जाय सायनबोर्ड्स आसा ते तेन्नाच हांगा येरादारी वन वे जे 2 वे 1 वे आसा ती सारकी जातली. आनी जंक्शन आहा थंयसर कितें तरी सुरक्षे खातीर हांगा करपाक जाय. हो एक जो असो एक स्पॉट जाल्लो आहा की हेवटेन ही जी एक तुमच्या फाटल्या वाटेन एक इंडस्ट्री रोड गेला आनी हो ब्रिजाचो सायड ही हांगा सांखळे वचपाचो रोड हो असो म्हापसा वचपाचो रोड हो एक असो स्पॉट जाल्लो आहा की येयल्ले दीस हांगा कितें ना कितें आजनरी जायत आसता. हेका म्हटल्यार खंय तरी एक हो सायनबोर्ड हो जो सायनबोर्ड दिसता तो हे कांयच दिसना. रातचे ज्यो गाडी येता डायरेक्ट अशेंच चल्ले नो एंट्रीच्यान आनी बाकीचे येतात ते डायरेक्ट म्हणल्यार अशें एवढेसून येतात तेवढेसून येतात आनी सदी ना सदी कितें ना कितें ते एक जाता. म्हणल्यार हेका एक सरकारान कितें तरी एक हें करचें एक हे सायन बोर्ड व्हडलो करचो आनी कितें तरी हांगा एक सुविधा करची की लोकांक एक सेफ्टी जावं सारको की हो इतलो डेंजर स्पॉट आहा. हांगा कोणूच एक हें करना. जर हांगा कितें एक प्रॉब्लम जालो 100 जाण हांगा रावता हांगा म्हटल्यार ते मार्केटेक घेवन बसता हांगा सगळ्या गाडयो पार्किंग करता आनी प्रॉब्लम खुबशेच जातात हांगा लोकांक येता वयता तांकां. तेज्या खातीर गोवोरमेंटान कितें तरी एक एक्शन घेवचो हे सायनबोर्ड बी सारको करचो आनी सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करता. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आणि संगीता ओली. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. अंजुना पॉप्सान वाजपी लावड म्युझिक लोकांक सतावपाक लागला. हे विशीं थळाव्यां सयत शिवोलच्या आमदारांनी कागाळ दाखल केल्ली खंय. जाल्यार शिवोलच्या आमदारा कडल्यान आतां मेरेन लावड म्युझिका विशीं कसलीच कागाळ येवंक ना अशें आलेक्स सिक्वेराचें म्हणणें. आयकात ताका. No, I am not aware. I have not received any complaint, nor have I seen any Locals complaint. have come out with MLA Delilah. Possible, but I have not seen anything. So how do I comment? You tell me. No, I am not aware. I have not received any Sir, complaint. till 3 Nor have I a.m. in seen. morning sound goes of all these pubs. See, as I've said before, it is our endeavour to ensure that we implement whatever the High Court says. High Court has stipulated as per the Act. Now, unless I see a complaint or I will meet her in the house, I will ask her. But otherwise, I am not in a position to comment on it because I have not seen any complaint, nor has she told me anything. So I'll meet her in the house, I will check, and maybe then I get back to you. Pubs are allowed after 10 a.m. After 10 p.m., what did you say? Pubs are allowed to play loud. Pubs, if they have the necessary excise permissions, they are allowed to keep open. However, sound should stop by 10 p.m. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. गोवा डेअरीचो बंद पडिल्लो गोरवा पोसपाचो प्रकल्प चालीक लावपाक शेतकारांनी रस दाखयला. ते संबंधात तांणी RCSक निवेदन दिला. गोवा डेअरीक दूध पुरवण करपी 10 सोसायटी सयत गोंयांतल्या शेतकारांनी लुकसाण जाल्ल्या फाटल्या 8 म्हयन्यांसावन बंद आशिल्लो गोवा डेअरी गोरवा पोसपाचो प्रकल्प परत चलोवपाक रस दाखयला. तांकां उक्त्या बाजारांतल्यान गोरवांचे खाण विकते घेवचे पडले. हे दर म्हारग पडटात अशें शेतकारांचें म्हणणें. आणि कॅटल फीड प्लांटाचो प्रपोजल घातिल्लो आसा. आणि कॅटल फीड प्लांट कशें म्हणजे आमी
आमकां खूब रिक्वायरमेंट आसतले, त्रास जातालो आमच्या फार्मरांक. म्हणजे खंय तरी आमकां कॅटल फीड जाय आशिल्लो, ताका लागून आमी आमचे भितर डिसिजन म्हणजे आमकां तरी जाय कॅटल फीड करता. मार्केटात जे हे पळयले की प्रायवेट प्लेयर्स जे आयले ते आमकां एक्सप्लॉयट करूंक लागले आमच्या फार्मरांक. म्हणजे देर आर 2 क्रायटेरियाज. वन इज नॅचरल बेस्ड कॅटल फीड आणि केमिकल बेस्ड वा आर्टिफिशियल प्रोड्यूस करून कॅटल फीड करूंक जाता. तातूंत हांचे स्वार्थ म्हणजे जे मॅन्युफॅक्चरर ते आपल्या प्रॉफिटाकूच येतले न्ही, तांच्यांनी अशें करूंक लागला की आर्टिफिशियल प्रोटीन बेस्ड फॅट बेस्ड प्रोडक्ट काडूंक लागले, ते आमकां इफेक्ट लावंक लागले. म्हणजे गोवा डेअरी बंद आसल्या कारणाने आमचो फायदो घेवंक लागला आमी शेतकऱ्यांचो. ना कारणाक लागून आमी कितें केलें, आमी एकामेका कडेन हे 10 सोसायटी हातूंत आनी कोण येता जाल्यार वेलकम, आमकां कांय प्रॉब्लम ना. सिन्स इट्स अ कॉपरेटीव, आमी इंडिव्हिज्युअल अशें कांय करूं ना. आमी मेळून काम केलें आणि एका पयलींचे गोवा डेअरीचे पयलींचे कॅटल फीड इंचार्ज एक्स MD आशिल्ले तांची हेल्प घेतली, तांकां रिक्वेस्ट केली. तांच्यांनी आमकां मागीर तांचे अनुभवा प्रमाणे तांच्यांनी आमकां थोडे कॅटल फीड महाराष्ट्रान कर्नाटकान दाखयले. तातूंत आमी जय हिंद कॅटल फीड नॅचरल डिलायट म्हणून आसा कॅटल फीड, तांचे कडेन आमी टायम इंदापूर पुणे डिस्ट्रिक्टात तांचे कडेन आमी एक MOU सायन केला, टेम्पररी MOU. वी सेज जे पर्यंत आमकां गोवा डेअरी प्लांट चालू जायना ते पर्यंत आमकां कॅटल फीड सप्लाय करपी बेस्ड ऑन आ क्लायमेटीक कंडिशन्स, आ रिक्वायरमेंट. तांच्यांनी आमकां एक डिझायन करून दिलो आणि ते आमी आतां सिन्स ऑक्टोबर वी आर गिविंग इन टू 25 सोसायटी, जवळ 25. आणि आमकां जवळ रिपोर्टूय बरो आयला, कशें अशें हें करना. आनी सगळ्यांत बेस्ट म्हणटा ते 1400 रुपीज. गोवा डेअरीचे लास्ट प्रायस आसलो 1395, ₹5 फरक आसा आयजच्या डेटीक. प्लांट बंद पडले तेन्ना लास्ट 1395 गोवा डेअरीची कॅटल फीड ही 1400 आमी अक्रॉस गोवा सप्लाय जाता. आणि हांव म्हणटा कितें, आतां जर ह्या टायमार आफ्टर गॅप ऑफ रावंड अबाउट a year and 2 आमकां जर असो प्रोडक्ट आमकां दिवंक जाता, बरो प्रोडक्ट आमच्या शेतकऱ्याक, पयलीं कित्याक दिवंक जाय आशिल्लें. म्हणजे खंय तरी हांगाय पळोवंक जाल्यार स्वताचो स्वार्थच आयला. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक आनी ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. 2024 वर्साचो कार्निवल लागीं पाविल्ल्यान लोकांचे उमेदीक ओतो आयला. ह्या निमतान तरणाट्या कलाकारांक आपली कला सादर करपाक एक माची मेळटा. पणजे मळा वाठारांतल्या प्रिन्स ऑफ मळा क्लबाच्या तरणाट्यांनी अंदू कार्निवलाची तयारी नेटान सुरू केल्या. मारिया एक नदर कार्निवलाचे चालू आशिल्ले तयारीचेर. आमच्या ग्रुपाचें नांव प्रिन्स ऑफ मळा पणजी गोवा. हो आमी कार्निवाल आमी अंदू केल्लो आसा 2024चो. आनी हो आमी अंदू फर्स्ट टायम केला आमच्या क्लबाचो. आमी नरकासूर शिगमो अशें आमी करपाक खूब फेमस आहा. पयलीं आमी कॉन्ट्रॅक्ट घेताले कार्निवालाचे बीन करपाक. अंदू हो आमच्या क्लबाचो आमी फर्स्ट टायम केल्लो आसा. हो आमी ब्लॅक पॅन्थर दाखयल्लो आसा, वॉरक्राफ्ट टीम. जशें तुमकां दिसता आसतलें फाटल्यान आमी एक ब्लॅक पॅन्थर केल्लो आसा आनी तेजेर एक तो ऑर्क म्हणून आसा एक कॅरेक्टर, तेजेर तो बसतलो. आनी हे आमी मळ्यान केल्ले आसा फोंतायनस मला. हो आमी कल्चर आमचें कितें गोंयचें आसा तें आमी करपाकूच जाय. सगळ्यांना मेळून आमी हो कल्चर हो सेलेब्रेट करूंक जाय. जशेंच आमी हेय करता कार्निवाल, तशें आमचो शिगमोय कल्चर आहा तोय आमी करता. मागीर नरकासूर मेकींग तेय आमी करता. आतां नरकासुराक आमच्या फुडल्या वर्सा आमच्या 25 वर्सां कंप्लीट जाता. अंदू आमचे 24 इयर. तशेंच आमी आतां हो बरो अंदू फर्स्ट टायम प्रेजेंट केल्लो आसा हो कार्निवाल. आमचे आतां हे सगळे भुरगे आमी मेळून करता. आमची युनिटी तशी बरी आसा क्लबाची. आमचे तशें काय आनी आमचो हो शेट्टीचो नरकासूर म्हणल्यार अशें फेमस आहा हांगा हो प्लेस. शेट्टीचो नरकासूर म्हणल्यार कोणूय वळखता. हे आतां अंदू आमी कार्निवाल केला सर्वेश शिरोडकर हेज्या लिडरशिपा अंडर. ते शेट्टी म्हणून वळखता हेका. तो मेन आमचो. हय आमी आतां हो 5 कडेन वतले आमी घेवन. 5 कडेन हे आसा कार्निवाल. फर्स्ट पर्वरीम आसा, मागीर पणजे, मडगांव, वास्को आनी म्हापसा आनी मांद्रे आसा. सो आमी कशें जाता तशें आमी एडजस्ट करतले, ट्राय करतले 5 कडेन वचपाक. थीम कितें दवरला? आमची थीम वॉरक्राफ्ट रायज ऑफ ऑर्क किंग. रिजवान शेख. खंयचें स्कूल? डॉन बॉस्को हाय स्कूल. थंय कितें हें करता कशें हेल्प करता? हय. तुका लायक हेल्प करता?
गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स, समरिता खणगांवकर आनी निखिल जल्मी. भारताच्या पंगडान ICC 19 वर्सां पिराय सकयल्ले सांवसारीक करंड सर्तीचे सेमी फायनलीत यजमान दक्षिण आफ्रिके आड 2 विकेटींनी जैत मेळयले. 245 धांवड्यांचो फाटलाव करताना भारताची एका वेळार 4 बाद 32 अशी बिकट स्थिती आसली. पूण सचिन दास आनी कॅप्टन उदय सहारन हांची 171 धांवड्यांचे भागीदारीक लागून भारताक जैत मेळ्ळें. सुरवात ढळमळीत आसून लेगीत भारताचो 19 वर्सां पिराय सकयल्लो कर्णधार उदय सहारन आनी सचिन दास हांणी भारतीय डाव स्थिर करून 171 धांवड्यांची मॅच निर्धारीत करपी भागीदारी केली. सहारनान 81 धांवड्यो केल्यो जाल्यार दास 96 धांवड्यो करून योग्य शेकडो करपाक उणो पडलो. ह्या जैता सयत भारतान विक्रमी 90 खेपे फायनलीत सुवात मेळयली. 19 वर्सां पिराय सकयल्ली भारताची ही सेगीत 5वी फायनल आसतली. आयतारा जावपी फायनलीत भारत पाकिस्तान वा ऑस्ट्रेलिये आड खेळटलो. गोवा 365 खातीर मनीष परब आनी संगीता ओली. या सप्तकात हवामान सुके आसपाची शक्यताय आसा. कांय सुवातांनी उथळ धुके पडटले. फुडले 4-5 दीस उण्या तापमानात व्हडलो बदल जावचो ना. 12 तारखेमेरेन राज्यात सुके हवामान आसतले. कांय सुवातांनी धुके पडपाची शक्यताय आसा. आयचे चडावत आनी उणे तापमान 33 आनी 23 डिग्री सेल्सियस आसतले. 12 फेब्रुवारी मेरेन सुके हवामान, कांय वाठारांनी धुक्यांची शक्यताय. फुडल्या 5 दिसां खातीर हवामानाची शिटकावणी ना. फुडले 4-5 दीस उण्या तापमानात व्हड बदल ना. बुधवारचे चडावत आनी उणे तापमान 33 आनी 23 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आजचे हे कोकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळया फाल्यां याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.